तुमकां सगल्यांक देवाचे कृपेन बोलोलो दीस हांव दिता. विशिंग यू अ वेरी गुड मॉर्निंग ऑन दीस 9th डे ऑफ नोविना. आयज आमी विशय नियाळटाव तो म्हणल्यार पवित्र खुरीस दैवीक अणभवाची खुणां. जितलेय पावटी आमी खुर्साचेर नदर मारताव आमकां देवाक लागीं जेजू हाडटा. देवाचो एक खिरीत अणभव आमकां मेळटा. And we all thirst for this God experience. हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेताना ह्या विशयाचेर नियाळ करताना I pray that each one of us आमकां सगल्यांक असलो दैवीक अणभव मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण. ही मिसाची भेट आमी भेटयताव बरे भलायके पासत मारिया पियेदाद डायस आनी कुटुंब, एस्पिना डायस आनी कुटुंब तांचे बरे भलायके खातीर, आंतोनिएता वारेला देवाक दिनवासता, डॉक्टर साल्वादोर वाज आनी कुटुंब देवाक दिनवासतात, एड्रियन आनी रोजारिया परेरा एका भुरग्याच्या देण्या खातीर मागतात, जुलियाना आराउजो आनी कुटुंब बरे भलायके खातीर मागतात, कायतानी आनी जुआनिता मार्कोस आपलो काजाराचो दीस समोरमतात. 20 वर्सां काजारी जिविताची त्या पासत ती देवाक आर्गां दितात. रश्मी लोबो आपले खेरीत इंतेसांव भेटयता आनी बरे भलायके खातीर मागता. बाटिस्ता त्रिंदाद आनी कुटुंब देवाक दिनवासता. जिल डायस आनी कुटुंब आपले खेरीत इंतेसांव भेटयतात. टीना रॉड्रिगीस आनी रोहिदास आंद्राद आनी कुटुंब बरे भलायके खातीर मागतात. पावलो पिरीज आनी पियेदाद पिरीज आनी कुटुंब बरे भलायके खातीर देवा लागीं मागतात. मानुएल आनी सिल्विया अजावेदो एका भुरग्याच्या देण्या खातीर देवाक दिनवासतात. तशेंच मेनिनो आनी सविता परेरा भुरग्याच्या देण्या पासत मागतात. भाव भयणीनो, आयज आमी खेरीत भशेन मागताव तालावली, सांतान, बांबोली आनी ओल्ड गोवा ह्या फिरगोजां खातीर. तशेंच आमी मागताव चिंचिनी डिनरी आनी दामावचे मिसांवा खातीर आमी खेरीत भशेन मागताव. ह्या पॅरिशींनी तशेंच ह्या वाराड्यांत आनी दामावचे मिसांवांक जे यादनीक वावुरतात तांचे खातीर मागात. जी माद्री भयणां वावुरतात आनी लौकीक भाव भयणां सगल्यांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागताव. आयज आमी मागताव गव्हर्मेंट लिडर्स जे आसात आमचे सरकारी फुडारी तांचे खातीर जो वावर ते करतात तो वावर देवाच्या आदारानूच सगले पोरजेच्या फायद्याक केल्या पुरो म्हूण आमी मागताव. आयज आमचे मदें आसा फादर मोविन डिकॉस्टा गांवान उतोर्डेचो आनी सद्याक तो वावर करता आरांबोल फिरगोजेन पातकूर कसो. ताका आमी माय मोगाचो येवकार दिताव. तशेंच आमचे मदें आसा फादर ऑर्लांदो लोपेस पिलार संस्थेचो पाद्री जो मोलकोर्ने हांगासर आपलो गवळीक वावर करता. ताचेरूय ताच्या मोणयारपणाचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागताव. हे मिसाचे भेटेक सगलीं आमी तयार जावया. सुरवातेक गीत घेवया A10 पेज 5 A10. आमचे मोदल्या फावोना फावोनासना फुग्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या. फावोनासना फुग्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र
आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगला इश्टांनो, जेन्ना कोणूय निराशी जाता, ओचुण्यांक सांपडटा तेन्ना जायते पावटी आमी पळयता कुर्साशी वचून मागणें करतात आनी थोड्यांचे मागणें हे निराशीपण वो ओचुण्यो नपयत जातात वो गरज पूर्ण जातात. जाल्यार थोड्यांक आपल्या निराशीपणा आनी ओचुण्या आड झुजूंक बळ मेळटा. कित्याक जेजून कुर्सा वरवीं कोश सोंसले आनी तो जैतिवंत जालो आनी आमकां सोडवण फावो केली. जेन्ना आमी आमच्या कोश्टां त्रासां वेळार कुर्साचेर नदर मारून फुडें वेता तेन्ना जेजू आमच्या ह्या यात्रेंत आमच्या सांगाता आसा हो अनुभव आमकां मेळूंक शकता. हेच खातीर आमच्या नियाळाक विशय घेतला तो म्हणल्यार पवित्र कुरीस देवीक अनुभवाची खुणां. तर ह्या कुर्साचेर दोळे लावून दोर दिसाक येतना देवीक अनुभवान वाडोवंक आमकां पवित्र कुर्साचे विनवणेन बापा लागीं कृपा मागुया. मोगाळ भयणी बाबानो, सुरवातेच्या उतरांनी आमकां उगडास केला ते भाशेन आयचो विशय पवित्र कुरीस देवीक अणभवाची खुणां. हो देवीक अणभव आमकां वेगवेगळ्या वेळार वेगवेगळे तरेन आमकां दर एकल्याक फावो जाला. त्या पासोर देवाक आर्गां दिवया. पूण कांय पावटी हो देवीक अणभव आमी आमच्या जिवितांत अणभवून त्या अणभवा प्रमाणे आमचें जिवीत कांय पावटी जावंक ना. तर ह्या वेळार हे पवित्रतेन फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर असल्या आमच्या चुकींचो आनी पातकांचो उगडास करून आमी मिसाचे भेट आमकां फावो ते भाशेन फळादीक जावंक देवाची एके भाशेन बोगसणे मागून तयार जावया. देवाचे काकलुतीक उलो मारून सोगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेतात देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्य सदां सांकवाल मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदाद्यो आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. आयज आमी बागयोन पेद्रूचे सोदरेची परब समोर वता. तर देवाक दिनवासून सोगलीं बरोबर म्हणुया. मोहिमा देवाक उंच सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा
देवाचे शेळी तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूट कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थया सर्वेस्परा सोर पदवेदार देवा तुजो दोन दूर बागयोन पेद्रू जेजूक तुजो पूत म्हूण दोड उचान्नीन वळखलो देखून तुवें ताका तुजे पवित्र सोबेची बुन्याद केलोय घुसपा गोंडोळान वो कसल्याच वादोळान आमचो बाबार दोणवळूंक दिवं नाका आनी तुजे पवित्र सोबेच्या एकवटांतावन आमच्या मदल्या कोणाकूच वेगळो सरूंक निर्मू नाका आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. बागयोन पेद्रूचे पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो आतां तुमचे मदें आसलोल्या वडिलांक ही बूद दिता हांवूय वडील आनी क्रिस्ताच्या कश्टांचो साक्षी आनी दिसती पडची आसा ते मोहिमेंत म्हाकाय वांटो मेळटलो. देवान तुमच्या आदीं केल्ल्या त्या हिंड्याच्या गवळी जायात ताची राखण करात बेश्टो कायदो म्हूण न्हय पूण आपखुशेन देवाक जाय त्या प्रमाणे मेळ्ळे जोडीच्या आशेन न्हय पूण काळजाच्या उर्बेन तुमच्या आदीं आसलेल्याचेर जबरदस्तेन अधिकार चलोवं नाकात पूण तुमच्या हिंडाच्या नमुने जायात आनी जेन्ना मुखेल गवळी दिश्टी पडटलो तेन्ना बिगडना तसले मोहिमेचो तुमकां मुकूट मेळटलो. देवाचें उतरे देवाचे वडपकार देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. म्हजो गवळी सोरेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. आनीक पावट म्हणया म्हजो गवळी सोरेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजो गवळी सोरेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. पांचवो चोरो मेळटा थंय म्हाका दिता आड पडूंक नितळ व्हांवट्या उदकाशी तो म्हाका वाट दाखयता. म्हज्या निर्बळ जिवाक तो नव्यान धीर दिता गोठाय. जबाब म्हजो गवळी सोरेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. आपल्या नांवा खातीर तो नीज मार्गान म्हाका चलयता. काळक्या कोणांतूय सांडल्यार कसलोच हुस्को ना म्हाका. दांडो आनी कोणे घेवन म्हजेशी उबो आसाय. म्हाका दीस रात सांबाळटाय राखण करून धीर दिताय. जबाब म्हजो गवळी सोरेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजे दुस्मान घुसपडटात पळयतात तोटाक जातात. तांचे मुखार तूं म्हाका जेवण वाडटाय रुचीचें. म्हज्या माथ्यार आनंदान दमदमीत तेल वारोयलाय. खुशालकायेन मुडगडटा म्हजो कोणसो बोन ओरता. जबाब म्हजो गवळी सोरेस्पोर कांयच म्हाका उणें ना जावं. तुजी काकलूत बोलेपण दोर दिसा म्हजेर व्हांवता. उर्चीत घरांत देवाच्या म्हजें ठिकाण सदांकाल. जबाब म्हजो गवळी सोरेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. शुभर्तनाक उबीं रावया. तूं खडप आनी ह्या खडपाचेर म्हजी पवित्र सभा हांव बांदतलों आनी कोणाचे दारवटे तिचेर जोईत व्हरचे नात. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माथ्योवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
Moima tuka soumya. फिलिपाच्या सेजारियाच्या प्रांतांत येतूच जेजून आपल्या शिसांकोडे विचारले, मनशाच्या पुताक लोक कोणसो दवरतात? आनी तांणी जबाब दिलो, कांय जाणां स्नान दातात जुवांव, कोण कोण एलिजा, दुसरी जेरमायास हो प्रोवेद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना शिमोन पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हणलें, शिमोन जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोगता मासान न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलें. तर हांवूय तुका सांगता, तूं कोडप आनी ह्या कोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनी हेमकोणाच्या दारवंट्यार तिजेर जोईत व्हरचें नात. हांव तुका सुर्गीच्या राजाच्यो चावयो दितलो. तूं संवसारांत बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलेलें जातलें, आनी तूं संवसारांत सोडशी तितलें स्वर्गार सोडलेलें जातलें. जेजू क्रिस्ताचें वर्तमाने. Vakani tuka Krista. मोगाळ भयणी भावानो, आयचो विशय पवित्र कुरीस देवीक अणभवाची कुणां. देवीक अणभव म्हळ्यार कितें काय? देवीक अणभव म्हणल्यार जेजू वो देव आपली वळख आमकां दिता. एके भाशेन देव आपणाकूच आमचे खातीर उक्तो करता, उगडापो करता. हो देवीक अणभव आमकां कसो मेळटा काय? हो देवीक अणभव कांय पावटी देव आपूण खूद जावन आमकां फावो करता. कांय पावटी वेगवेगळ्या मनशां उद्देशी देव आपलो अणभव आमकां दिता. वो कांय पावटी वेगवेगळ्या वस्तू उद्देशी देव आपली ओळख आमकां दिता. हो देवीक अणभव आमकां खंयच्याय वेळार खंयचेय सुवातेर येवंक जाता. हो देवीक अणभव फकत थोड्यांकूच न्हय पूण सगल्यांक. मोगाळ भयणी भावानो, हो देवीक अणभव आमकां मेळटूच आमकां कितें घडटा काय? देवीक अणभव मेळटूच आमी गिरेस्त जाता. कित्यान गिरेस्त जाता? भावार्थांत गिरेस्त जाता. भावार्थांत आमची वाड जाता. आमी भावार्थांत वाडटा. आनी दुसरे सुवातेर आमच्या जिविताची नवसरणी, आमच्या जिविताची बदलणी जाता. आमी आसा तशीं उरना. आमच्या जिविताचो बेस बदलता. मोगाळ भयणी भावानो, पवित्र पुस्तकांत तर आमी नदर मारली जाल्यार असलोच देवीक अणभव जायत्या मनशांक मेळ्ळो. सोबार उदाहरणां आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळटात. कांय उदाहरणां घेवन आमचो नियाळ आमी फुडें व्हरुया. आदल्या कोरारान उत्पत्तीच्या पुस्तकांत 18व्या आवेस्वरांत मामरेच्या सिंदूर रुखाशी मनशाच्या रुपान सर्वेस्पो देव अब्राहमाक भेटता. अब्राहमाक भेटून ताचे लागीं उलोवन ताचे लागीं संवाद करून आपली ओळख करून ताका दिता आनी ताका एका पुताची भासावणी करता. सुटकेच्या पुस्तकांत 3ऱ्या आवेस्वरांत जेन्ना आपलो हीण तो चोरयतालो, होरेब पर्वताशी तो पावलोलो, तेन्ना एका भोगभोगतल्या जिलकुटा उद्देशी देव मोजेसाक आपली ओळख करून दिता. जेन्ना एक जिलकूट ताका उजो लागलोलो पूण तें लासून आसतलें हें दिसणें पळोवन सगळोच एके भाशेन आकर्शीत जावन जेन्ना मोजेस फुडें वता तेन्ना देव ह्या जिलकुटांतल्यान उलोवन आपली ओळख करून दिता. आपूण जावन आसा अब्रामाचो देव, हांव जावन आसा इजाकाचो देव, हांव जावन आसा जाकोबाचो देव. 9व्या कोरारांत मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत
9व्या आवेस्वरान आमकां मातेवाचें आपोवणें मेळटा. मातयो आपल्या वावरांत मिसळ आसतलो, आपल्या वावरांत एके भाशेन गूल जाल्लो तेन्ना जेजू ताका पळयता आनी ताका म्हणटा म्हजे फाटल्यान ये. आनी मातयो सगळें सांडून उठटा आनी जेजू फाटल्यान वेता. एके भाशेन जेजू ताका आपलो अणभव दिता, आपली ओळख ताका दिता आनी ताबडतोब मातयो ताचो पाटलाव करता. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 19 आवेस्वर हांगासर आमकां जाकेवाची खबर मेळटा. जाकेव जेजूक पळोवंक आशेतालो आनी ह्याच पासत फुडें वचून तो एका रुमडीच्या झाडार चडटा. आनी जेन्ना जेजू ताका पळयता जेजू ताका म्हणटा जाकेव बेगीन सोकला देवन ये. आनी हे जेजूच्या आपोवण्याक एके भाशेन होयकार दिवन जाकेव देंवता आनी जेजूक घेवन आपल्या घरान वेता आनी आपल्या जिविताची नवसन्नेची सुरवात तो करता. मोगाळ भयणी भावांनो, हो जावन गेलो आमच्या विशयाचो पयलो भाग. आमच्या विशयाचो दुसरो भाग पवित्र कुरीस. जेजूच्या जल्मांत लाकडाचे कावणेन ताका सांगात दिलो आनी जेजूच्या मरणांत लाकडाच्या कुर्सान ताका वेंगयलो. लाकूड जालें जेजूचो एक खाशेलो सांगाती. कुर्सा विरेत जेजूच्या जिविताची खबर आमच्यांनी करूंक जायना. कुर्सा विरेत जेजूच्या जिविताक अर्थ ना. कुरीस नासतना जेजू ना. आनी ह्याच पासून आमच्यांनी म्हणूंक जाता जेजूचे जिणेचो एक म्हत्वाचो भाग जालो हो कुरीस. आज आमी भाग्योन पेद्रूचे सोदरेची परब समोरमता. भाग्योन पेद्रूकूय हो देवीक अणभव फावो जालो आनी हो ताच्या जिविताचेर नियाळ केलो जाल्यार हो देवीक अणभव कशे भाशेन ताका फावो जालो तें आमकां एके भाशेन नियाळूंक मेळटा. पयले सुवातेर पेद्रूचें आपोवणी. गालिलियाच्या दर्या देगेर चलतना जेजू दोगा भावांक पळयता. ते आपले बापाय सांगाती आसतले वो आपल्या वावरांत ते मिसळ आसतले आनी थंयसर जेजू म्हणटा म्हजे फाटल्यान येयात आनी हांव तुमकां मनशांक दोत्ता तसले कारवी करतलो. आनी हे दोगूय भाव पेद्रू आनी आंद्रे आपलीं झाडां सांडून जेजू फाटल्यान वेतात. हांगासर जेजू आपली ओळख पेद्रूक आनी ताच्या भावाक दिता आनी पयले फावटी हो जेजूचो देवीक अणभव पेद्रूक मेळटा. दुसरे सुवातेर पेद्रूची गोवायकी. आयच्या शुभ वर्तमानांत तें आमी आयकलां. पेद्रू जावन आसलो जेजून विचून काडलोल्या मदलो 12 मदलो एक मुखेली. आनी जेन्ना जेजू ताचे लागीं शिसा लागीं विचारता मनशाच्या पुताक लोक कोण सोदरता तेन्ना ते सोबार जबाब दितात जुआं बातिस्त एलिजा. पूण उपरांत जेजू तांकां एक कास्की प्रश्न घालता तुमी म्हाका कोण सोदतात. आनी तेन्ना पेद्रू जबाब दिता तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. हांगासर सोंपना. हो देवीक अणभव हांगासर सोंपना पूण रोखडोच जेजू आपल्या कोश्टा मोन्नाची खबर करता. जेजू तांकां सांगून दिता होय आपूण क्रिस्त, आपूण मेसियास, आपूण सोडवणदार पूण कोश्टवतलो सोडवणदार, कोश्टवतलो क्रिस्त. जेजू एके भाशेन आपली कोरी वळख तांकां दिता. आपलो कोरो देवीक अणभव पेद्रूक आनी शिसांक दिता. आनी तिसरे सुवातेर पेद्रूचें मरण. मोगाळ भयणी भावांनो, मुनीस सोंसोकतायेन पेद्रू चुकलो. जेजूक ताणें नाकारलो पूण ताणें आपल्या जिविताची नोसोदणी केली, आपली चूक ओळखून घेतली आनी देवान जेजून आपल्याक दिल्ली जबाबदारी परतून नव्यान ताणें स्विकारली. आनी हाकाच लागून जे भाशेन ताका जेजून सांगलोलें तूं जातलो पवित्र सोबेचो पयलो फुडारी, ही जोडटी तो आपल्या हातान घेता आनी शुभ वर्तमान जेजूचें शुभ वर्तमान तो परगोडटा आनी ह्या शुभ वर्तमाना खातीर आपलो जीव तो करचिता आनी आखरेक आपलो जीव दिता. आनी जेन्ना ताका जिवेशी मारलो तेन्ना आपणाक
परतो कुर्सार मारूंक तो आपल्या जे कोण ताका पिडापीड दिताले वो मारूंक सोदताले तांकां सांगता. आनी कित्याक ताणें म्हणलें आपलो दोनी मेला ते भाशेन आपणाक आपूण मोरूंक पुरतो ना. आनी ह्याच पासत ताका परतो कुर्सार किडायलो. मोगाळ भयणी भावांनो, आमी तर नियाळ्ळे जाल्यार आमच्यांनी म्हणूंक जाता ह्या पवित्र कुर्सा वरवीं पेद्रूक देवीक अनुभव मेळ्ळो. आयच्या दिसा ह्या नोवेनाच्या दिसा आमच्या जिविताक कितें संदेश घेवया काय? एकूच संदेश आमच्या जिविताक घेवया तो म्हणल्यार देवीक अणभवान आमी वाडुया. मोगाळ भयणी भावांनो, आमकां तर खरो देवीक अणभव जाय जाल्यार कुर्सा शिवाय वो कुर्सा विरीत आमकां तो मेळचो ना. जेजून कुर्सार मरून मनीस कुळाचो मोग करून दाखयलो आनी बेश्टो मोग करून दाखोवंक ना, सोपुन्नायेन मोग करून दाखयलो. हाचे व्हडलो आनीक मोग ना. ह्या कुर्साचेर नदर मारून, ह्या जेजूचेर नदर मारून, ह्या जेजून दाखयलेल्या मोगाचेर नदर मारून आमकांय हो देवाच्या मोगाचो अनुभव, हो देवीक मोगाचो अनुभव आमी घेवंक जाय. आनी देवीक मोगाचो अनुभव घेतल्या उपरांत होच देवीक मोगाचो अनुभव आमी दुसऱ्यांक एके भाशेन दाखोळ करूंक जाय. आनी आमी आमच्या भावा भयणां सोबे मोग करून सेवे चाकरेची मनशां जावन एकामेकाच्या उस्त्यान भरलोली मनशां जावन दाखोळ करूंक जाय. आनी आमच्या दिसा दिसपट्टे कुरीस घेवन जेजूचो पाटलाव करून ह्या देवीक अनुभवान आमी वाडूंक जाय. तर हीच कृपा ह्या आल्तारार येतोल्या जेजू लागीं आमी मागुया. दर एकल्याक आमकां हो देवीक अनुभव मेळूंक आनी ह्या देवीक मोगान दुसऱ्यांकूय ह्या देवीक मोगाचे आमी साक्षीदार जावंक त्या जेजू लागीं आमकां दर एकल्याक हे पवित्र मिसाचे भेटेन कृपा आनी आदार मागुया. सोगल्यो उबी रावया. आमच्या काळजांत आनी मनांत जायत्यो गोरसो आनी मागणी आसात. तर ह्या वेळार ह्यो मागणी आनी गोरसो आमी बापाक उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी भोव करून दोन प्रांतीक यात्निकांनी आनी मोतवाशांनी आपल्या आकारणेन आनी मुणयारीपणान आव्हान येता तेन्ना कुर्साचे नोदोर मारून देवीक अणभवान वाडूंक हेंच करूंक दुसऱ्यांक शिकोवंक तांचे पासत मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. आमच्या देशाच्या आनी राजाच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पवित्र कुरीस देवीक अणभवाची खुणा म्हूण मानून घेवंक तांचो उपयोग करूंक आनी फावो तो मान दिवंक क्रिस्ती पोचेक सोंपेपणां दिवंक आनी तांकां देवीक अणभव फावो जावंक तांचे खातीर मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. जायतीं आमची बाब भयणां कुडीच्या आनी मोनाच्या पिडेन कोस्टवतात तेन्ना कुर्साचे नोदोर मारून तांची पिडा सोसूंक बोल मेळूंक आनी तशेंच अरोण्यांत कुर्साचे नोदोर मारतालीं तेन्ना ती सोरपाच्या घासांतलीं बरी जातालीं. तशेंच कुर्साचे नोदोर मारून भावार्थान पेकोवणी तांकां फावो जावं म्हूण तांचे खातीर मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. आमच्या क्रिस्ती भावा भयणींनी जेजूची कोरी पाटलावदारा कशी
कुर्साचे नोदोर मारता तेन्ना कुर्साच्यो दोन बाजू देवाचो आनी पेल्याचो मोग कुणायता ते मनांत दवरून सदांच आमच्या जिविता वरवीं दुसऱ्याक देवीक अणभव वावरूंक आमकां कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणी करता तुका. तेलावली, बांबोली आनी ओल्ड गोवा ह्या फिरगोचा खातीर, चिचिनी डिनरी खातीर आनी मिशन ऑफ दमान हाचे खातीर आमी आयज मागता. ह्या फिरगोचेंतल्या भावा भयणांक आनी यादनिकांक मिलाग्रीच्या कुर्साची सुबाम कृपा आनी देणी फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणी करता तुका. आमचे दोळे धांपुया आनी आमच्यो खासगी गोरसो आमच्या काळजा मनात जी मागणी आसात ती ओगेपणी पवित्र कुर्साक आमी उबारुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणी करता तुका. बो सर्गींच्या बापा, तुज्या भुरग्यांनी उचाललेली मागणी आनी तशेंच आमच्या काळजा मनान आसलेली मागणी आमी तुका उबाल्या. तुजी खोशी जाल्यार ती तूं आमकां फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. दाना तयार वेराळ गीत गावया. C30 पेज 41. C30. Rupe banggar mahinay ako somsa tuzo saiba amchi kalsa tu kasai kushit vopon ditatuka amchi kalsa ubarta tuja moga kauneta amchi kalsa ubarta tuja moga kauneta. मोच्या भावा भयणीनो, मोच्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहीमेक आमच्या एके पवित्र देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा पवित्र बापा, हांगा जमलोली तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता ती दिणी दोयेन स्विकार कर आनी आमची मागणी कोणबाळायेन मानून घे. भाग्योन पेद्रू तुज्या श्रेश्ठ गोवळ्याचे शिकोवणेक फाळो दिवन आनी आमचो बाबात ओकोण सांबाळून आमच्या सासणाच्या दायजाक आमी पावोशें कर. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतां. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पोवीत बाबा, सोर पोरबेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रायेची कुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सोर्गीची शिकवण सगल्या मनशांक पोरगोड करच्याक तुवें ती 2 दुताचे बुन्यादीर तीर आनी गोठ बांदून दवरले. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सोर्गीच्या दोलबारा सांगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbarasu सर्वेस्पोर tu, surgani संसार बोला तुझ्या वैभवान, उसर्गी तुका सोयसून, सर्वेस्पोराची नावी येता ताका सोय. उसर्गी तुका सोयसून. बापा, कोरोस न्हू पोवीत, तूं सगल्या पोवीतपणाची सोर. तुज्या पोवीत आत्म्यांक धाडून ही देणी पोवीत कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रोगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बासोद आनी सोमेस मनशां बासोद तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. गायनांतल्यान बाबाताचो गोठ पोरगोटुया. तुझ्या कुर्सा आनी बरो जीवन पोळा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगोर शेवतल्या आमा सोमेसांक पोवीत आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तरलेली तुज्या पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरिया आमच्या गोवळी बापाक
आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जवनपणाचो बोरवांसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टा गोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोलेत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दोया कोर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मारी देवाचे माय सांगाती भाग्योन दोन दुतान सोरकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासण्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापाक सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. जेजून शिकयलें प्रार्थन सगलीं बरोबर विस्वासान म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुनोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. हांसत्या मुखामळान एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिले संसाराचे पाप कटले आमची काकूत कोर. देवाची शिले संसाराचे पाप कटले आमची काकूत कोर. देवाची शिले संसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. म्हाका फावना पूण तुज्या एकल्यान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवंक वतना आमी गीत गायतल्या D26 पेज 61. D26. Noi somia Evo Oci tai tuka Ulu
स्वर्गी तुझे शिवासो तुराय तुका सुरको तुरकोय आयलाय तू देवोन इरकोल पाक्या पासून स्वर्गी तुझे शिवासो तुराय तुका सुरकोय तुरकोय आयलाय तू देवोन इरकोल पाक्या पासून Swati Jesu Mogala Zorgi Jacomola Goisu Wosu Matuka Maka Sadunaka Zorgi तुझे शिवासो तुराय तुका सुरको तुरकोय आयलाय तू देवोय किरकोल पाक्या पासून स्वर्गी तुझे शिवासो तुराय तुका सुरको तुरकोय आयलाय तू देवोन किरकोल पाक्या पासून प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आपल्या भावा भयणींक बाबातान तीर करूंक तुज्या पुतान भाग्योन पेद्रूक आज्ञा दिली. ताची परब समोरमून जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या सर्गीच्या पोसणा वरवीं पोवीस सोबेच्या एकवटान तीर रावूंक आनी एकामेका लागीं माये मोगान जिवंक आमकां गोठाय दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. मोगाच्या भयणी भावानो, तुमकां आमी काळजांतावन दिनवासतांव. भावार्थान तुमी हे मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक आयल्यांत. तुमच्या भावार्थाचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर देवान आपलो सुबाम आशिर्वाद घालचो म्हूण आमी मागता. केरीत भाशेन आमी दिनवासतांव फादर मोविन डिकॉस्टा हे आमच्या पाद्री भावाक निकतोच पाद्री जाला. 28 एप्रील ह्या वर्सा ताका 1 वर्स जातलें यादनीकपणाचें. ताचेर ताच्या मुण्यारपणाचेर देवान सुबाम आपलो आशिर्वाद घालचो. थँक्यू फादर मोविन. तशेंच फादर ऑर्लान लोपेस ताकाय आमी दिनवासतांव. दिनवासतांव आमच्या गायन मंडलाक मार्सेल फिरगोजेंतली आमची भाव भयणां मेडोरा हे आमचे भयणीच्या मार्गदर्शनाखाल तांच्यांनी सोबीत ताळ्यान वाजोवपांतल्यान देवाक वाखाणूंक आमकां आदार दिला. तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमी मागलोल्या फिरगोजां खातीर तालावली, बांबोली आनी ओल्ड गोवा ह्या तिनूय फिरगोजेंतली भाव भयणां जीं आयल्यांत, तशेंच चिंचिनी ह्या डिनरींतलीं भाव भयणां आयल्यांत जाल्यार तांकांय आमी दिनवासतांव. आनी दामावचे मिसांवा खातीर आमी आमची मागणी चालूच दवरुया. आमची मिसां फाल्यां पोरबे दिसा
6 वाजता, 8 वाजता, 10 वाजता दोबाजीक मीस आनी सांजे 6 वाजता इंग्लेज भाशेन. सांजेचे मीस संपल्या उपरांत तियात आसतलो. हो तियात घडोवन हाडला फादर मिल्टनान, रिटन अँड डिरेक्टेड बाय फादर मिल्टन पिलार संस्थेचो पाद्री. हांगासर कालसादाचेर स्टेजीचेर हो तियात आमी सादर करतले. तुमी वांटो घेवचो तातूंत टिकेटीनांत सगल्यांक आमंत्रण. फाल्यांचे दिसा तिनूय मिसां उपरांत आमी पेज वांटतले. जुजे वाजान आपलें मुणयारपण चलयतना जीं कोण पिडेक सांपडलोलीं ओसोक भाव भयणां तांकां पेज वाडून तांणी तांकां बरी भलायकी फावो केली. होच उगडास करून आमी ही पेज वांटतले. सो मिसाक वांटो घेवंक येतना जाल्या उपरांत पेज आमी वांटतले. बोगतीन आमी ती शेवुया आनी देवाचो आशिर्वाद आमचेर घेवया. आमचे रेतीर ह्या दिसांनी आमी सांगीत आयल्या, पूण जीं कोण आयजूच पयले पावटी आयल्यात तांचे पासत सांगता. फेब्रुवारी 28, 29 आनी मार्चाची 1 तारीख 3 दिसांचो हो लँटन रिट्रीट आमी घडोवन हाडटा. आनी हे तिनूय दीस डे रिट्रीट हो सकाळीं 8:45 सुरू जातलो ते सांजे 4:30 मेरेन. ह्या रितीरान तुमी वांटो घेवचो. रेजिस्ट्रेशन ना. दिसाचो तुमी तर एटेंड करता, देर इज नो रेजिस्ट्रेशन. पूण तुमी तर रावंक सोदतात ऑन 28 आनी 29 रेजिस्टर करचें तुमी ऑफिसान. तशेंच तरणाट्यांक आमी रेतीर घडोवन हाडला. 9th to 10th ओवरनायट रिट्रीट हो तरणाटी फ्रॉम दी एज ग्रूप ऑफ 18 to 25, 27 बसून ह्या रितीरान तुमी वांटो घेवचो. ओदीक म्हायती नोटीस बोर्डार दिलोली आसा. तशेंच टिनेजर्स रिट्रीट 23rd to 24th मार्च होय ओवरनायट रिट्रीट जातलो. टिनेजर्स फ्रॉम दी एज ग्रूप ऑफ 13 to 17. आनी होली वीक रिट्रीट जातलो आमचो. पवित्र सातोळ्यान बुधवारा दिसा सांजे सुरू जातलो. आयतारा दिसा इस्टर संडे सकाळीं विथ ब्रेकफास्ट दिस रिट्रीट वील एंड. इट्स अ रेजिडेन्शियल रिट्रीट. जीं कोण वांटो घेवंक सोदतात तांच्यांनी नांवां दिवची. आमचे रिलिजियस आर्टिकल्साचो स्टॉल आसा भायल्यान. जीं कोण ह्या स्टॉलांतले कितें घेवंक सोदतात, जावं बेंतीन, तेर्साचे कोंत, बरे रिलिजियस आर्टिकल्स आसात वेगवेगळे तरेचे, तुमी घेवचे. तुमच्या कुटुंबांक तुमचे आल्तार नेटोवंक तुमी व्हरूंक जातात. तुमी जाणात ते भाशेन आमची इंटरसेसरी प्रेयर बॉक्स आसा भायल्यान. थंयसर फाल्यांच्या दिसा पासून ओ आयज जीं कोण इंटेन्शन्स घालूंक सोदतात तातूंत तुमी घालची. ह्या इंतेसांवा खातीर आमी मागतात. आमची इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप मेंबर्स दर दिसा सकाळच्या आदेसाक ह्या भोव पवित्र संस्कारा मुखार वेळ सारून ह्या इंतेसांवा खातीर मागतात. आमचे कॅन्टीन आसा भायल्यान, ऑफिसा भायल्यान ते वाटेन. जीं कोण आपली पोटाची भूक मारूंक सोदतात, जाम जातात वयर दोंगर चडून, ओ जीं कोण घराय कोणाक व्हरूंक जाय तुमी व्हरूंक जाता. खुशालकायेन हास्त्या मुखामळान आमची इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप मेंबर्स कॅन्टीन घेवन आसात. यू कॅन पेट्रोनायज द स्टॉल. जो फायदो जाता तो आमचे ह्या घराक, सो तुमी घेवंक जाता. आमचे हे मीस 9:15 दर दिसा सांजे 6 वाजता CCR टीव्हीचेर टॅलिकास्ट जाता. तशेंच आमच्या यूट्यूब चॅनलाचेर सेंट जोझफ वाज स्पिरिच्युअल रिन्युअल सेंटर हो जावन आसा हँडल ह्या यूट्यूब चॅनलाचो. हाचेर तुमकां हें पळोवंक मेळटलें. आनी त्या चॅनलाक तुमी सबस्क्रायब करशात जाल्यार आमचे एवरी फ्रायडे सर्वीस, आमचे फर्स्ट फ्रायडे रिट्रीट्स, तशेंच हेर कार्यक्रम जे जातात ते टॅलिकास्ट जातात थंयसर तुमी पळोवंक जाता. So you can subscribe if you want to receive the notifications. सगळीं आमी उबी रावया, आशिर्वाद घेवया. आशिर्वाद जावन आमी मागणें करतले. The prayer to the cross of miracles.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. सगळीं दिमी घालुया. पवित्र खुर्सा जेजूच्या कोश्टा मोर्नाच्या पलंगा तुजे वयर जेजून सगळ्या मनशा कुळाचें तारण केलें आनी जोडलें आमकां बोगसणे पातकाचें. देंवचाराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडलें आमकां देव जिवीत आनी केलीं आमकां देवाचीं भुरगीं जेजू बरोबर दायजी सासनाच्या सुखाची. खुर्सार मरून तूं मोगाळा जेजू बापाक खालतो जालोय. आतां तूं आमकां सगळ्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची. आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हजे पाटल्यान येवचें. होय मोगाळा जेजू नाकारता म्हाकाच, नाकारता सगळ्यो म्हज्यो खोट्यो वंदावण्यो. घेता म्हजो दिसपट्टो खुरीस आनी तुजे पाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खुशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या खुर्साच्या आदारान फुडें सरता मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो. अंतर करिनासतना सगळ्या म्हज्या भाव भयणींचो. न्हूच म्हाका बरें करतल्यांचो पूण म्हाका कसलोच आदाव वो फायदो हाडिनासलोल्यांचो. आनी खेरीत भाशेन म्हज्या दुस्मानांचो म्हाका वायट करतल्यांचो. हें सगळें करूंक जेजू सोडवणारा म्हाका जायतें सोंसचें पडटलें, सांडचें आनी सोडचें पडटलें. हें सगळें म्हणल्यार तुजोच खुरीस. मोगाळा जेजू हेंच तें तुज्या खुर्साचें देवसांव. खुर्साचो नीज मोग म्हूण मानून घेता. पवित्र खुर्सा तुजे वरवीं जेजून आदावाच्या पातकाचें बळ मोडलें आनी पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर जोयत व्हेलें. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार. तुजी कसली अडचण, तुजे पातक, तुजी पिडा, कसलेय प्रॉब्लेम्स आसात तुज्या जिवितान, सरेंडर देम इन टू द हँड्स ऑफ जीजस. ह्या पवित्र खुर्सा मुखार हें सगळें दवर. म्हाका आदार दी. हांवें पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर झुजूंक आनी जोयत व्हरूंक आनी सोंसणीकायेन तुजेर पातयेवन रावूंक. देवाचे खोशे पोरमणे तुजे लागीं मागता तें मेळो पासून अशें जावं. Provit cursa mova lutra kazanam chari goita polong tu sod bonaraso no matuka ami korta no matuka ami korta kurot monas lolo morvagivo tu sauli lego no novo Gesù tuji kostolo tin vora fogot sorocha amka Gesù